सो आता आम्ही जेन्ना जेन्ना आम्ही ताका विचारला तेन्ना फॉरेस्टांनी सांगले आम्ही ताका दिवंक ना म्हणून. आणि आता आमच्या माहिती प्रमाणे आमच्या पेपरांसून आता कशें कळ्ळें न्यूजांसून की तांकां इसी दिली म्हणून, एनवायरमेंट क्लियरन्स दिले म्हणून असेसमेंट कमिटीन. हे अजाप न्ही. अरे ते असेसमेंट कमिटीचे कोण? वेटलँडाचे हेच लोक आसा. हेच लोक तुमी ते वेटलँड म्हणटा आनी हे करता सगळे. सो कशें आसा की आमचो कितेंय तरी जालो आता तेंच्यांनी कितें पोल बी पुरून ते फेन्सिंग करपा खातीर पत्रे बी मारपाचें काम सुरू केल्लें आसा. सो लिगली आमी वयतलेच, लिगली वयतलेच आमी कितें आसा त्या प्रमाणे. जशें IT पार्काच्या वेळार गेल्ले तशें. पूण आतां परतून एकदां कालूच कितले दीस जाले एक 7-8 दीस जाले पंचायतीक आमच्या लेटर येयलें की तांकां इसी लिहिल्ली आसा तेन्ना तेंचे कितें सर्वीस चार्जीस आसा ते तुमी घेया म्हणून. पूण एक गोष्ट बरी जाली, एक गोष्ट बरी अशी जाला आमच्या पंचायतीन कळयला की आमी ते तुमचे सर्वीस कितें चार्जीस आसा ते घेना. कित्याक आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांचो चिमलकारांचो ह्या प्रोजेक्टाक विरोध आसा. पैसे घेना आमी. सो आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स हांगासर घेवपा खातीर कारण इतकेंच आसा. हांव तुमच्या सगळ्याच्या माध्यमातून ज्यांच्यांनी आमकां IT पार्काच्या वेळार आमचे सगळे सोशल एक्टिविस्ट जे आसा तेंच्यांनी जी मदत केल्ली थंय तळ्याचेर येवन एक सभा बी घेवन, तशेंच आयतारा दिसा 21 तारखेर 10 वरांचेर तुमी सगळ्यांनी येवचे हांगासर आनी आमकां मदत करची. कारण अशें आसा पळय हांव सदांच उगड उलयतां. रोहन खंवट्याचेर हांव उगडपणान उलयतां. इवन हांव CMाक सांगलेलें आसा. सर म्हणलें डॉक्टर तो हो मनीस जो आसा रोहन खंवटो जो आसा तो वूट सूट एका डेविलाच्या सारको सैतानाच्या सारको आमच्या चिमलकाराच्या फाटल्यान कित्याक लागला. तेजी फक्त आमची जी हांगासरली आदिवासीची जागा आसा थंय कितें हें करता ते भाजीपालो करता आनी हें करता सगळें हें वर्सभर ते तळ्याचें उदक आमकां त्या उदकाचेर आमचें पोट भरता ते. अशा जाग्याचेर येवन तुमी बाबार ते आमचें सगळें जीवन आसा तें कित्याक उद्ध्वस्त करपाक तेका हें करता. तेका विचार म्हटलें. आनी दोतोराक हांवें हेंय सांगलें की हो जो सगळी जी मस्ती करता पळय काय IT पार्काच्या टायमार हेणी तळ्याच्या देगे वचून 20 मिटराचो रोड आसलो असो खोटी हें घेतली. कित्याक सायडीक जो दोंगर आसा थंयसर तेजें डिलिंग आसा. हें हांव परतून प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगता. बाकीचे हांव उलयता ते सगळे मुद्दे तो फोडून काडटा. पूण हो जो म्हाजो गोविंद शिरोडकराचो जो स्टेटमेंट आसा की तेजो सायडीच्या दोंगराचेर नॅक्सस आसा हो मुद्दो तो म्हाजो फोडून काडिना. कारण तेका 20 मिटर जो रस्तो जाय आसलो तो नाशिल्लो थंय तो दाखयतालो तो तेका ते प्रॉपर्टीन वचपाक जाय हायवे वचून. अशें म्हाजो हांवें अनेक वेळा प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगलेलें आसा. अजून हांव सांगता की हांव कितें स्टेटमेंट करता तो डिनाय करचो. आनी येता त्या खंयच्या फुडल्या वर्सांनी थंय तो कांयच इंटरव्यूचे तो तांचो जो हें जावचो महाराजा जावपाचो जो प्रयत्न करता तो म्हाज्या मनान ते महाराजा जावपाची इच्छा ना हें रोहन खंवट्यान स्टेटमेंट करचो. म्हाजेर एका उगड आव्हान आसा. आयज जें कितें घडलां काल रामाचेर कितें जालें तें आमच्या बाबतींत जाल्लें. आमच्या दोगा युवकांचेर IT पार्काच्या टायमार हल्लो केल्लो. त्या टायमार आपूण तेतूंचो न्हीच अशे तरेचो तेजो स्टेटमेंट आसलो. आसा तेजेर सोशल मिडियाचेर आसा तेजें सगळें. सो तो विशय वेगळो आतां. परंतु आमचो ठाम विरोध आसा आनी हितून आमच्या गांवांत आमी अवेरनेस केल्ले आसा आनी आमकां अपेक्षा आसा की बरे तरेन आमकां प्रतिसाद मेळटलो. तेन्ना समस्त आमचे जे हे आसा गोंयकार जे आसा
ज्यांचे पर्यावरणाचेर प्रेम आसा आणि ज्यांका कोणाक दिसता की त्या तळ्याच्या उदकाचें म्हत्व तुमकां सांगलां हांवें की फाल्यां आजूबाजूक जर दुष्काळ जर पडलो जर जायत जाल्यार कोणूय एक तांबयो घेवन वचून तान भागोवपा खातीर त्या तळ्याचें उदक आसा तें पिवपाक वापरूंक शकता. अशें तळें हांगासर असल्यो 17 मजली बिल्डींग मागीर ते मॉल येयले आनी हें जालें उद्ध्वस्त जातलें. आमचें राजकारण कांय ना. ते फुडल्यो ज्यो पिढी आसा आमच्यो येणाऱ्यो भुरगीं आसा फुडलें युद्ध हें जाता युद्ध जातलें तें उदका खातीर जातलें. आतां म्हादय आनी गोंयचें कितें चल्लां उदका खातीरूच चल्लां मरे आतां आमचें सगळी झगडी. इंडिया पाकिस्तान उदका खातीरूच हें आसा सगळें. वचत तें उदका खातीर झगडी आसा. तर सांगपाचें इतकें आसा की म्हज्या समस्त गोंयकारांक उलो मारता प्लीज कदंबा प्लॅटोचेर साईबाबाचें देवूळ आसा थंयसून मातशें जरी जर गेले उजव्याक लोकेशनाक म्हणून तुमी शकता शेअर करता की थंयसर तुमी 21 तारखेक सकाळीं 10 येवचें आनी तुमीच सांगचें शेवटाक की बाबा तो मॉल जो प्रकार जो आसा अथवा बीजेपीच्या आता जे नवीन जी बिल्डींग जाता त्याच्या समोर तांकां ते प्रशासन स्तंभ म्हणून जाय. म्हणजे सगळे जसो कितें म्हणटात शहाजहानान कितें आपले हेचेर मुमताजे खातीर हें जो बांदलो कळ्ळें न्ही कितें बांदलो सांग पळया ताजमहाल बांदलो तसो हे प्रशासन स्तंभ आमची हांगासर बीजेपीची बिल्डींग आसा आमचें ऑफिस आसा थंयसून आमचो सगळो कारभार पळोवपाक जाय. म्हणून थंयसरूच ते आसा ते आतां कितें करता तो प्रशासन स्तंभ हाडपाचो तेंचो घाट आसा. सो प्लीज हे तुमी तुमची स्वप्नां अवश्य पळया रे. पूण आमच्या गरिबांचें वचत थंय तुमचें आमचें आदिवासीचें एसटीचें जीवन आसा तें उद्ध्वस्त करूं नाका. इतकें हांव सरकारा कडेन मागता. चिंबेल लेक तुमकां खबर आसा की जायते वर्सां आमी तेजी लढाई केली आनी हांवें एक दीस हांगर स्ट्रायकूय केल्ले आझाद मैदानाचेर आनी म्हाका बरोसो एक मेवलो आनी जायते जाणांनी म्हाका म्हाज्या एका प्रोटेस्टाक येवकार केलो आनी आदार दिलो. तेच परी आमी ही झूज लढोन गांवचे लोक सगळे एकठांय जावन आमी हो झूज मांडलो आनी आमी ते IT पार्क स्क्रॅप केली. आता परत परत ह्या जाग्याचेर कित्याक तुमचो लक्ष जेन्ना गांवच्या लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार गव्हर्मेंट मुद्दम ह्याच स्थळार कित्याक घालता. तुमच्या 40 आमदारांच्या जाग्यांचेर तुम्ही व्हरून घाला. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या चिमला गांवांत नाका कारण आमच्या चिमला गांवांत बेसिक नेसेसिटीज ना. आमकां उदक फकत 4 वरां मेवता आनी इतली सोबीत ती चिंबेल लेक जंय कितलो लोक येता पळोवपाक आनी ती इतली ब्युटी आसा ती तुमी पळयल्या पासून तुमकां शॉक जातले. आनी एक MLA पासून चॅलेंज केले की ते उदक सारकें न्हू म्हणून हांवें पिवन दाखयलें ते MLA आयज पासून हांव जिते आनी हांव हिंगा आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. तेच परी प्रत्येक वेळार एकवटान फुडें सरून ग्रामसभेक आमच्या लोकांनी ताचेर विरोध केलो आनी हे प्रशासन स्तंभ आनी हे युनिटी मॉल आमकां कित्याक जाय. आमकां इस्कॉल ना आमकां प्लेग्राउंड ना आमकां मार्केट ना आमकां कांयच ना. पूण ते जागो जंय ती येता ते आमकां हे प्रशासन स्तंभूय नाका आनी तुजे युटिलिटी मॉलूय नाका. तशेंच हांव पळयत कोत्ता आमी पळय कितलींच रेजोल्युशनां घेतली आनी ह्या रेजोल्युशनान क्लियरली आमी स्टेट केला की आमकां हे प्रोजेक्ट्स नाका आनी आमकां कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हे टुरिझम डिपार्टमेंटा कडेन ही खातें आसतना हे जागो आसतना तेणें कशें दुसऱ्यांक दिवचे आनी हे प्रोजेक्ट कशें तेणी चालू करचे एक व्हडलो प्रश्न आमच्या गोंयकारांक. आनी एक आमचे गोश्ट आमच्या चिमला पंचायतीन जेन्ना हांव एक VDC कन्व्हेनर आनी जेन्ना हांवें हो प्रश्न आमच्या सरपंचाक केले की सरपंच इतले रेजोल्युशन आमी गेले तेन्ना तुमी कितें केलां रेजोल्युशनाचेर तेन्ना तेणें सांगलें म्हाका आपणें चीफ मिनिस्टराक आपणें धाडलें
Honorable Tourism Minister आपल्यान धाडले and to the Director of Department of Tourism हांकां सगळ्यांक कॉपी केले आणि आमकां ही नाका आमच्या लोकांक ही नाका म्हणून तेणें ही लेटरां सगळे डिपार्टमेंटाक धाडले आणि बरीशी गोष्ट फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा आमचो तो डायनामिक म्हणून येता म्हाका डायनामिक सरपंचान एक रेझोल्यूशन घेतले फोर्टनाइट मीटिंग इट इज रियली फर्स्ट टाइम इन चिंबेल that all the Panch members along with the Sarpanch has taken an initiative to be along with the people. And really, I am very much happy that for the first time the Sarpanch is with the people for this project. Secondly, I would only say that this is only to put it in our eyes. ये फकत आमकां ये लोटोवन घालता सगळे जुय मुय लोकांक शिपडाव पयले कोलाचे जाले मागीर आयटी पार्काचे जाले कोदार थिंगा आतां चिमला जाले रामाचे हत्ते जाले हे सगळे लोकांक सारके हे डिस्प्यूट करीत रावले आनी आमकां हे प्रोजेक्टाचे दान मन डायवर्ट केलेले आसा त्या खातीर हांव मागता सोमेस म्हज्या गोंयकारांक सगळ्यांनी आमकां तेको दिवचो येवचे आमच्या गांवांत आणि पळयचे हे थोडे आयतारा दीस 10 वरांचेर मागता सोमेस्ता लागीं जावं सगळे NGO एक्टिविस्ट जावं आमचे गोंयचो लोक यो आनी पळया हो सोबीत चिंबेलची लेक आनी तुमीच निर्णय घेया की हो प्रोजेक्ट तुमकां जाय वो नाका ते मिस्टर रोहन खंवटे जो आसा तो सदां म्हणटा युनिटी मॉलाच्या बाबतींत की हो जो आसा युनिटी मॉल जो आसा तो आमचे माननीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचो ड्रीम प्रोजेक्ट अरे बाबा हय रे आसा तर तो ड्रीम प्रोजेक्ट पूण कितें मोदीन येवन तुका सांगला हो अशा वेटलँडांक हाडून दाखल म्हणून हो म्हाका तेका प्रश्न आसा रोहन खंवट्याक आनी दुसरें थंयसर आता आम्ही जेन्ना अशें घेवन येता इनोव्हेटिव्ह प्रोजेक्ट घेवन येता तेन्ना तुम्ही विरोध कित्याक करता बाकीच्यो थंय ते बिल्डिंग्यो आयले मरे म्हणटा तो तेंकां तुमी ओपोज कित्याक करूं ना आतां म्हाका एक सांगा ते वेटलँड म्हणून तुका खबर आसा मरे मागीर थंय वेटलँड आसतना थंय परमिशनां कोण दिता आमी चिमलकार दिता काय गव्हर्नमेंट दिता तू तुझ्या हेका विचार मरे प्रशासनाक विचार तुझ्या एडमिनिस्ट्रेशनाक विचार की थंय हे येयलें सायडीक बीजेपीचें ऑफिस येयलें आनी कसली दुसरी ऑफिसां येयलीं तांकां परमिशन कशें दिलें तूं विचार मरे वचून CMाक बरोबर न्ही आमकां कित्याक विचारता रे तूं आनी कितें दुसऱ्या कोणाचेर बलात्कार करून गेले असो अजर तसो न्हू की तुकाय तो बलात्कार करपाक अधिकार आसा म्हणून हे ह्या रोहन खंवट्याक कळपाक जाय स्टेटमेंट करतना कितें तें हेच थंय बिल्डिंग्यो येयल्यो तेंच्यांनी बांदलें मागीर हांव बांदून कित्याक केलें ना थंय तेंच्यांनी रेप केलो म्हणजे तूं येवन आमच्या जाग्याचेर येवन रेप करतलो हय तो अधिकार तुका दिला आणि येदे व्हडले बायोडायवर्सिटी जितून हजारो झाडां आसा आतां हजारो झाडां ती हेका लागून मोलाक लागून ह्या जातली कत्तल जातली सगळी औषधी झाडां आमच्या PBRान ती नोंद जाल्ली आसा BMCच्या सो हो सगळो प्रकार जो आसा तो सगळो म्हणजे गोंयकारांनी घेवन पळोवचो कळ्ळें न्हू ह्यो मिनिस्टरांच्यो आनी हेंच्यो आमच्या ह्या प्रशासनाच्यो एडमिनिस्ट्रेशनाच्यो तकली जाग्यार आसा काय कितें ती MLA जो आसा न्ही MLA IT पार्काच्या वेळार आमच्या बरोबर आशिल्लो फाटीं आमी CMा कडेन मेळपाक गेले तेकाच सांगलो आमी तूं हें घे म्हणून युनिटी मॉलाच्या बाबतींत हें करपाक त्या वेळार तेणी एक आपलो तें आनीक एक डिमांड की त्याच जागेर जर तर युनिटी मॉल येता न्हू हांवूय ते फुटबॉल घालता मरे ग्रावंड घालता मरे अशे तरेचो तेणी हें केलें कळ्ळें न्ही वीच वॉज शॉकिंग फॉर अस
कळ्ळें न्ही. सो तेजेर आमी स्टेटमेंट केल्लो आसा, कळ्ळें न्ही. आतां हांव नको, फाल्यां आसतलो. फाल्यां हांव ताका फोन करतलो यो म्हणून, कळ्ळें न्ही. कळटलो, कळ्ळें न्ही. परंतु IT पार्काच्या वेळार दोगूय रायवल आशिल्ले सामके. कोण, रोहन आनी आमचो हो जो आशिल्लो न्ही कळ्ळें न्ही. सो अशें आसा. आय होप शुअर ना तो ना शुअर ना म्हणून मागीर फाल्यां परवा घडलें फुडें सरोंक जाय. फुडें सरपाक जाय. आतां आमचे पळय पंचायत मंडळान कशें केलें सांग पळय, फर्स्ट टायम, कळ्ळें न्ही. आमचे हितून आसा तेंच्यांनी सांगलें आमी टॅक्स घेवपाक येना म्हणून, रेडी ना म्हणून. दॅट इज द स्टँड न्ही. कित्याक तेंच्यांनी आमचो अवतार पळयलो खंय ग्रामसभेत. लोक कशे उठटा ते, लोक कशे चार्ज जाता ते आमच्या मानवेलाक सगळी खबर आसा, कळ्ळें न्ही. आमचे लोक कशे चार्ज जाता न्ही. सरपंच थंयच उरता मागीर, पंचायत बोर्डी थंयच उरता, कळ्ळें न्ही. पीपल आर रियल, कळ्ळें न्ही. इन दीस डेमोक्रेसी तांकां कळपाक जाय न्ही.